मोगाची माल्ल्यांत आपूर बायेन तुये पावला, गोंये तूं आमचे सांबाळूंक वावुरताय. मोगाचे आमची फिडोल बाय राणी, गोंयकाराची काळजां मोगान तुये भरले. आझाद मैदानाचेर काल तुये उलयलें, सगल्या मुखार आपले काळजांतलें आमकां सांगलें. बायलां पासत सेफ्टीक फुडें सोदताय म्हणून आपण, जिवाक म्हज्या बरें दिसलें. मोगानूच कांतार तुका हांवें भेटयलां, राणी बाय म्हणून उखलून तुका हांवें म्हज्या काळजांत दवरलां. मोगाचे फिडोल बाय म्हणून मोगान तुका राणी म्हणून सलूट हांवें मारला. तुजो मोग म्हाका कितलो तें सांगूंक म्हज्यान जायना उतरांनी. मेवोन कशें तुका दिसता म्हाका ह्या म्हज्या तूं पावलांनी. एंग मारून कशी दिसता हे म्हज्या दोनूय हातांनी. मोगाचो किस तुका हांव दिता, तूं म्हणून फुडाराची गोंयची आमची राणी. धाकटुलें भुरगें मोग तुजो कोत्ता, काय बरी मोगाची तुजी उतरां, काळजांत म्हज्या घर करून दवरलां. मोगानूच तुका हांव सांगतां, रागार बाय तूं म्हजेर जायना काय, कित्याक धाकटें भुरगें मोगान कांतार तुका भेटयलां. कसलो राग आयला तर म्हजो माफ कर म्हणून पयलें तुका हांवें सांगलां. म्हाका तर 100% काळजांतल्यान दिसता, तुवें गोंयचे पॉलिटिक्सान जरूर भितर सरोंक जाय. काँग्रेसाचे पार्टीक जॉयन जावन काँग्रेसाची तिकेट तुवें घेवंक जाय. तूं जरूर 100% निवडून येतलें. तुवें आमच्या पणजे असेंब्लीन पावों दवरूंक जाय. सगळे बायलांचे इश्यू घेवन तुवें फुडें वचोंक जाय. तूं आमचो बायलांचो धीर आदार. सगल्या बायलांनी एक मोगाचें किरण दिसून येयलां. वयता थंय बायलांचेर बलात्कार जाता म्हूण हांव चेडो म्हूण म्हजोय जीव थारा भियेला. तुजेच भाशेन हांव जावंक सोदतां. तुजेच पावलांनी हांव चलोंक म्हाका देवा लागीं आदार मागतां. तूं जरूर इलेक्शनाक बसता तर जरूर सपोर्ट करूंक हांव तुका फुडें सोदतां. मोगाची तूं म्हजी राणी म्हणून आनी एक फावट सलूट तुका मारतां. आनी म्हजें कितें दिसलें तर राणी चूक तुजे लागीं हांव कांतारांसून मागतां. आनी हे मोगाचे कांतार तुका फिडोल राणी हांव भेटयतां.